The destruction of significant number of trees, including those with medicinal properties, have triggered alarm among the residents and environmental advocates, suspecting involvement of real estate lobby, eyeing the panoramic views from the hill. Locals fear irresistible damage to the rich biodiversity and the forested land. Watch. आमच्या फाटल्यान तुम्ही पळोवशात जाल्यार सगळे टोटल डिस्ट्रक्शन केल्या इल्लीगल फेलिंग ऑफ ट्रीज. हाचेर एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेंच्यांनी ऑलमोस्ट 53 झाडां ही काट केल्या म्हणून एक नोट करून येल्लें. आयज आमी हांगर मुद्दाम येयल्या कित्याक आमकां कळ्ळें की फॉरेस्टान बोन केला आसतना सुद्दां तेंच्यांनी कटिंग चालूच दवरला आनी हो सर्वे नंबर हे प्रॉपर्टीचो जावन आसा 81/1D आणि ऑलमोस्ट अराउंड 80,000 स्क्वेअर मीटराची ही प्रॉपर्टी, मोर दॅन दॅट 89,000 राईट. सो येद्दे व्हडलें डिस्ट्रक्शन जे अलाव करता आणि ऑथॉरिटी जी आसा ती न्हिदल्या. आख्खी झाडां आख्खी बायोडायवर्सिटीन हो दोंगर भरलेलो आसा. हितून बश्टी झाडां न्हू पण मेडिसिनल प्लांट्सूय सोदून गेल्यार मेळटली, पण ती सुद्दां डिस्ट्रॉय केलेली आसा. ते कातरता आसतना फाटीं फुडें कांय पळयना. जे झाड फुडें दिसता जे ऑब्स्ट्रक्शन येता तांकां ते कातरून वयता. येन्ना आयज आमी हांगर परतून येयल्या आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय आमी आपयल्या की बाबा हें कितें केलां ती इमिजिएटली बोन करचें म्हणून. हो एक मेमोरंडम आमी दिल्लो 17 नोव्हेंबर 17 तारखेर मेमोरंडम दिल्लो, पूण खंयचेच ऑथॉरिटीन अजून एक्शन घेतलेली आमकां दिसना. अशें दिसता की ऑथॉरिटी हांकां अलाव करता बाबा तुमी वचा डिस्ट्रॉय करा, सगळीं झाडां कातरून उडया, आख्ख्या गांवची बायोडायवर्सिटी जी आहा ती काबार करा. आमच्या गव्हर्मेंटाची एक ऑफिस आहा जे गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड म्हणून केला गव्हर्मेंटान. जर तर हे बायोडायवर्सिटी सांबाळूंक जायना जाल्यार हो बोर्ड सुद्दां करून तेचे कांयच फायदो ना. बायोडायवर्सिटी पयली सांबाळपाची एक पॉलिसी करूंक जाय. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड आसा तो आपल्या परीन प्रयत्न करता, तेणी आमकांय खूब सहकार्य केला, पण तांचे हात खंयसर तरी बांदलेले आसा. तेन्ना आमी मागता सरकारा कडेन हें जें डिस्ट्रक्शन चल्लां हांगर, हे जे मॅसिव्ह डिस्ट्रक्शन चल्लां, जे इल्लीगल फेलिंग ऑफ ट्रीज चल्ल्या ती खंय बंद करपाची. आनी हेच्या पलतडी आनी एक सर्वे नंबर आहा जो 80 खंयच्या तरी एक सेलिब्रिटीन घेतला म्हणून ताका एक वाव दिता. हे सेलिब्रिटीन घेतला म्हणून तेणी येवन कितेंय करपाचें न्हू. तेन्ना हे दोनूय प्रॉपर्टी 80 सर्वे नंबर 80 आनी सर्वे नंबर 80/1D आनी हे व्हडले आख्खो दोंगर कवर जाता हे दोनूय प्रॉपर्टी धरल्यार. Prakash Gadekar for Herald TV.